चांदोरकर डिस्टर्ब करता आम्ही ना तशें कांय दिसना जे स्वाभिमानी म्हापशेकार आहा ते सगळ्यांनी एक डिसायड केल्ले सगळ्या भितर एक उत्कंठ आसा एक म्हाका भरघोस मतांनी निवडून हाडचो पूण म्हाका दिसना तेंचेर ह्या पयशांचो इफेक्ट जावं हेचो इफेक्ट जे कितें आमिशां दाखयल्या इवन फ्रूट वेंडर आहा तांकांय आमीश दाखयल्ले वताला वचा आनी ह्या जाग्यार नाका त्या जाग्यार वचया पूण म्हाका दिसना हे त्यांचो हेचेर वोटर्स राजा आहा तेचेर इफेक्ट जायत म्हणून आयज वोटर्स बी सगळे सुशिक्षीत आहा आनी तांकां एक स्वाभिमान आहा आनी त्या स्वाभिमानाच्या हेतून ते बऱ्या कॉजाक लागून बऱ्या डेव्हलपमेंटाक लागून वोटींग करता तशें कांय ना पूण आयज जो मेन हे इश्यू आहा तो असो ते आमचे वोटर्स राजा ते वोटर्सांनी आयज डिसायड केल्ले आहा ते मोठ्या उत्साहान पोलिंग स्टेशनार वचून आपले वोटींग करतना हांवें तरी पळयलां आनी अशें दिसतालें जे तेंचो एक उत्साह तो उत्साह म्हाज्या वाटेन आसा असो म्हाका दिसता आतां टेबलाचेर कित्याक ते थोडे कित्याक लागून तरी थोडे फाटीं सरतात जावं पॉलिटिकली एक इफेक्ट तांकां जावंक शकता थोडे बिजनसमॅन आहा थोडे मागीर रिवेंज घेवंक शकता असो तेंचो एक थोड्यांचो इंटेंशन हो एक थोडे भंय आसता म्हणून ते आपले आंग कोण दाखयता आनी वोटींग म्हणजे मतदान तशेंच आसता जे कोणी कोणाक मतदान केला ते कांय कोणाक कळना पूण आयच्या हेतून मतदार राजा आहा तो इम्पॉर्टंट आनी तेंच्यांनी म्हाका दिसता अजून बऱ्या पैकी रोल तेंच्यांनी आपलो फॉलो सीएम 2 वरां दीस मिटिंगेक येयत आसता म्हापसा खंय तरी सुदारान तांकां भंय घातला की तांकां बीजेपीक खंय तरी बुद्धिरान दिसल्या अशें दिसता ते परत आतां सीएम तर एक म्हापशा सारक्या एकाच कॉन्स्टिट्युएन्सीन परत येवन 2 वरां बी मिटींग घेवप हे घेवप मागीर तेतून ते आमचे कावन्सिलर थंय वचा हे लोकांक थंय दिसता आनी लोक म्हाका कंप्लेन करता पूण हांवें म्हटलें बाबा ते हेचो इफेक्ट कांय जावचो ना मतदार राजा हो सुशिक्षीत आसा आनी आपल्या विचारान तो वेवस्थीत जे कितें म्हापशांक आदी आतां 20 वर्सांचे हेतून घडोंक ना आतां इतले तर पॉलिटिकली लिडर जावं सीएम आसले इवन आमचे TCP मिनिस्टर आमचो विजय सरदेसाय बी ताका सुद्दां परत हांगा येवचें पडलें तर हांव म्हणटा हेंच्यांनी आतां 2 वर्सां गोवोरमेंट आसलें कित्याक म्हापशाच्या उदरगतीक लागून तेंच्यांनी हातभार घालूंक ना हो प्रश्न आतांच कित्याक येवंक जाय कितें हेतून कितें तरी आसा म्हाकाय कांय समजना आनी ह्या इतले करून सुद्दां ह्याचो असर मतदार राजा आहा तेंचेर पडपाचो ना मतदार सुशिक्षीत आहा इतले वर्सां एक बरोबर आहा एकाच मनशाक निवडून हाडपाक एकाच पार्टीच्या मनशाक निवडून हाडपाक प्रत्येक वोटर्साच्या घरा पर्यंत वयतालो आतां नो डावट जेन्ना म्हाका झिडकारलो जावं म्हाज्या फाटीन खंजीर कसलो गेलो जावं म्हाका जे कार्यकर्त्यांचो पक्ष अशें सदांच म्हणटाले पूण ते तेंचे फोल ठरले आनी जेन्ना झिडकारलो गेलो म्हणजे तेंचो एक हिशोब आसलो म्हाका सोंपोवपाचो म्हणून हांवें प्रामाणीकपणे जे स्वाभिमानी म्हापशेकार आहात तांकां उलो मारलो आनी तेंच्यांनी प्रोत्साहन दिवन आयज हे अशें घडलेलें आहा स्वतः आज वोटिंग केले तेच्या बद्दल वोटींग हो आमच्या कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे आमचो हक्क एक मोलादीक हक्क तो दिल्यार म्हाकाय अशी जाली हांव हेच्या पयलीं आनीक कोणाक तरी निवडून हाडपाक वोटींग करतालो आयज म्हाका एज ए MLA म्हणून निवडून हाडपाक वोटींग केल्ले आनी म्हाका उमेद जाता जे हांवें आयज वोटींग म्हाका केलां हेतून आमच्या स्वाभिमानी म्हापशेकारूय म्हाका आयज वोटींग करीत आसा आनी हें जें वोटींग हांवें म्हापशाच्या बऱ्याक लागून जे स्वाभिमानी म्हापशेकार आहा तेंचो एक इश्यू आहा म्हापशा डेव्हलपमेंट ह्या डेव्हलपमेंटाक लागून हांवें वोटींग केलां अशें म्हाका दिसता आनी हेतून म्हाका खूब खोशी तुमच्या हिशोबान तुमची लीड कितली आसा म्हाज्या हिशोबान म्हाका 12,000च्या वयर वोटींग जो आयज हांवें कल पळयला जे मतदार राजांचो जो विश्वास जावं तेंचे
एक एस्पिरेशन आहे तेचे वरसून दिसता म्हाका 12,000च्या वयर वोटींग तसो तेंच्यांनी BJP तेचेर मार्केटाचेर आरोप केला तो आज कितें तुमकां इफेक्ट पडूं शकता तो आरोप फोल आहा जंय आरोप करपी मनीस आहा ते टायमार दोगूय संदीप फळारी आनी रोहन कवलेकर हे चेअरपर्सन आसता आनी हांव ते मार्केट कमिटीक येतूनय ना मार्केट कमिटीचे आनीक 2 कावन्सिलर आसले ते चोख जाय रिस्पॉन्सिबल कोण सायनींग ऑथॉरिटी कोण चेअरपर्सन जे कितें करता तें जालें न्ही आनी तो आसतना हे म्हाजेर घाली हें जालें हे ब्लॅकमेल करपाक हे मतदार राजा आहा तांकां फुटोवपाचें हें काम आमी ते असले हेतून भानगडी नाच आनी एक तेंचे प्रूफ जाल्या हेका लागून जे म्हापसा मर्चंट एसोसिएशन आहा तेंच्या हेचेर आवाज उठयल्लो आहा मोर्चा येल्लो आहा जे कोण कितें आहा हेंच्यांनी नाका जाल्लें पळय केलां तेका लागून मोर्चा व्हरून हेंकां थंय नाका केल्लें आहा हें आसतना आनी म्हाजेर घाला म्हणजे परकटपण हे सगळे आमच्या म्हापशेकारांक खबर आहा हेतून म्हाजें हें एलिगेशन बोगस